Eklots amso somin, Ikuts amso bawat, Ikuts amso bautis, Eklots amso diuba, Povit atmia vorvit, Shanti jaban pasang, Sogni ekul saucha, Amka apon adlang, Degunami kaitan, Eklot samsal sumi, Ekut samso bawan, Ekut samso mautis, Eklot samso diuba. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगळ बाबुरीणो आयज आमचे गोंयांत लोकिकांचो आयतार आमी संभ्रमताव लेटी सांडे आनी लौकीक कोण मोगळ बाबुरीणो जे कोण पाद्री न्हय आनी जे कोण माद्री न्हय ते जावन आसात लौकीक आनी तुमी आनी गेल्ल्या आयताराक आमी देव आपण्याचो आयतार पाडला हे आयताराक तुमचो आयतार आमी पाळटा म्हणजे देवान आमकां सगल्यांक कसलें ना कसलें काम दिलां. आजच्या शुभतन आमी पळयता एक बाप आपल्या पुतांक दाका मोड्यांत वचपाक सांगता. पयलो पूत म्हणटा हांव वेता पूण तो वचूंकूच ना. दुसरो पूत म्हणटा हांव वचना पूण तो मागीर मन बदलता आनी वेता. तर जेजू म्हणटा दुसऱ्या पुतान बापाची खोशी केली. आमी जाणाव आमकां जायते फावटी देवाचो वावर करपाक दिसता वो देव सांगता तें करपाक आमकां उमेद येता. पूण आमी निश्चय करता आमी बरें करतले वो देवाच्या वाटेन चलतले पूण आमी उरफाटेंच करूंक सोडटा. देवाक मानना तशें आमी आमचें जिवीत जियेतात. तर आयज मुगळ बाबरीणो दर घडयेक आमी देव सांगता तें करूंक आनी भाशेन ताच्या मोळ्यांत वो आमी वावर करूंक आमकां आमी सांग ताची कृपा ताची बोड मागुया. आनी मिसान पावती बरी वांटूक घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख दवरया. जे वेळार एक लौकीक कसो जावं म्हज्या घरांत एक आवय एक बापूय कसो जेजूच्या ह्या वावरांत ताची तत्वां जिवन हांव एक बरो आवय एक बरो बापूय जावंक विसरलां. घोडये म्हज्या जिवितांत कुटुंबीक जिवितांत वयर सकयल जालां तरी पूण बोक्षणें म्हज्यान दिवंक जातालें पूण राग धरून हांव रावलां. म्हजेच फामिलीच्या वांगड्या सोबे जावं बायले घोवा सोबे हे भाशेन हांव भासाभास करूंक ना ताका बोक्षणें दिवंक ना. वो एक शेजान कशी वो एक शेजारी कसो दुसऱ्यांक म्हज्या शेजाऱ्यांक एक बरें उतर दिवंक हांव विसरलां. बो करून जाणट्यांक जेन्ना तीं एकलींच आहा तेन्ना घरांत तांकां म्हजो वेळ दिवंक आदार करपाक वो गोडजेवंताक आदार करपाक हांव फाटीं सरलां. देवा लागीं बोक्षणें मागुया. आनी देवाचे बोक्षणें ताकून सगळीं म्हणया. हांव पातकी सर्वभूता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजी सगळीं हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरण आनी बरें सोडून हांवें सर्ती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बाबडो अपराध. हे पासो बागें सुद्दांच हांव मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती म्हणून प्रार्थना मागता. सर्वविधा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणच्या जिविताक पावूं. आमेन.
Sumia Kakutkur, Sumia Kakutkur, Krista Kakutkur, Krista Kakutkur, Sumia Kakutkur. Sumia Kakutkur. हे मिसांव भेटयता एड्रियन विक्टोरिया आयज आपलो वाडदीस संभ्रमता आमचो भाव तसोच कॅथिकिस्ट आसलेलो देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक ताचे पासत मागुया आनी दुसरीन जी आपलो वाडदीस संभ्रमतात आपल्या लग्नाचो दीस तांचेरूय बी देवान आशिर्वाद घालूंक मागुया आनी बूक करून हांव मागता मुगळ बाबलिडू आमचेच गोंयची परिस्थिती पासत म्हाका कोणे एक डॉक्टरान सांगलां की खरेंच केसीस वाडत आसात हॉस्पिटलांत आनी बेडां नात तितलीं बेडां नात आनीक मागुया देवा लागीं ह्यो केसीस ज्यो वाडटात त्यो थोड्यो जावंक आनी बेगीनूच हें इलाज वखद वासीन सोदून काडपाक जो आमचे इंदींत वाक्य संवसारांत जेन्ना लोक कोश्टवतात तांचे पासून मागुया आनी हांव म्हणटलो आसलो म्हाका त्या दिसांनी तुमी जाणात पावस पडटा शेतां रोयल्यांत आमी रोयल्यांत तुमी रोयल्यांत सगल्यांनी आनी जर तर पावस आमच्या शेतांत पडलो जाल्यार सगळें शेतां जें कितें पीक आयलां तें सगळें निसणटोन जातलें तर देवा लागीं मागुया सायबा आमची काकूत कोर आनी भाशेन जें शेत आमचें उदार पासवण आमचेर काकूत करून आमच्या शेतांक तूं राख आनी आमची खासगी गरजो कितें मागता हांवें मिसान देवा लागीं ताजो उगडास करुया तशेंच देवाक दिनवासुया ह्या आख्या आमच्या सेप्टेंबराच्या म्हयन्या पासून जेन्ना थोडेच दीस उरल्यात देवान आमकां दिनवासुया जायत्यो वस्तू देवान आमकां केल्यात आमकां राखल्यात आजून पासून ह्या वायरसांतली आमकां जिवीत दवरल्यात आनी एकूय आनी बेसांव आमकां देवान दिल्यात जाल्यार सगळ्या देण्या पासून देवाक दिनवासून देवाची मोहिमा आमी आतां म्हणुया Moima Deva, O Sorgi, Ani Shanti Tanja Isa Sansari. Moima Deva, O Sorgi, Ani Shanti Tanja Isa Sansari. Sorves Mora Deva, Sorgi Charaya, Sorpotveda Deva Baba. Ami tuka namaskar kuta, Ami tuka devasa, Tuja durvor baba paso, Ami tuka wakanta, Moima deva, O sorgi, Ani shanti taja isa sansari. Moima Deva, O Sorgi, Ani Shanti Taja Ista Sansari. Somia Jesu Christa, Baba cha eklas bota, Somia Deva, Deva Chechele. Tu संसाराचे पाप काटाय आमची काकलूत कोर दोन बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे आयकून घे Moima Deva, O Sorgi, Ani Shanti Taja Ista Sansari. Moima Deva, O Sorgi, Ani Shanti Taja Ista Sansari. Kinta povitatmia sagati, Teu Bapa ce moime Jesu Christa. Eklosu povit, eklosu Ishvor, Eklosu Bormeshvor, Eklosu povit, eklosu Ishvor, Eklosu Bormeshvor.
मोहिमा देवा ओ स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी मोहिमा देवा ओ स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी प्रार्थया सर्वपवित्र देवा आमचे बापा तुजे अगोणीत पदवी भोव करून पातक्यांची दया करून आनी ताका बोगसोणी दिवंक तूं दाखयताय. आमी पातक्यांक सदां कोनवळेन वागोय आनी तुजे बासोण्यांक सगळे काळजान उतरेकून सुखेचें सूख आमी जोडूचें कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजपूत चलयता सासणेच्या ससना. आमेन. इजिकेल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पर अशें सांगता, तुमी म्हणटात सर्वेस्पर करता ते सारकें ना. इस्रायलाच्या घराण्यांक आयक, हांव करता ते सारकें न्हय व तुमीच करता तेही सारकें न्हय. म्हणचे बरो मनीस आपले बरें जिवीत सोडून दिवंक पातक करता देखून मरता, तेन्ना ताणें वायट केलें देखून ताचेर मरण येता. पूण वायट मनीस आपले पातकी जिवीत सोडून दिवन आनी समूर्त सांबाळून प्रमाणीकपणान चलता तेन्ना तो जिवो उरूंक फावो. सगलीं आदलीं पातकां सोडून ताणें येवजिल्ले देखून तो खरेंच जिवो उरतलो, ताचेर मरण येवचें ना. देवाचें उतर हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. म्हणया तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुझी काकूत विसरू नाका सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखूंक दी सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जानवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारूक. जबाब. तुझी काकूत विसरू नाका सर्वेस्परा. तुज्या बोळ्यापणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्ल्यो कालांचो मोग मनान दवर. तुजे तरणे पिरायेचे पातकांचो उगडास दवरूंक नाका. बगर माय मोगान म्हजो उगडास कर. तुझी काकूत विसरू नाका सर्वेस्परा. सर्वेस्पर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलेल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलून व्हरता. दुर्बल्यांक आपली वाट दाखयता. जबाब. तुझी काकूत विसरू नाका सर्वेस्परा. भाग्यवंत पावलून फिलिपकाराक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, क्रिस्ताच्या एकवटांत आमच्या जिविताक कसलें मोल आसा म्हूण तुमकां दिसता जाल्यार, मोग तुमकां ओडून दवरता जाल्यार आनी एकाच आत्म्यांत आमकां भागीदारपण आसा तें तुमकां दुखोलता जाल्यार आनी अपुरबाय आनी खोणवालाय तुमकां हुर्बा दिता जाल्यार, एक चिताची एकच मोगाचे एकाच जिवीची आनी एकाच मोनाची जावं. म्हाका सारको दादोशी कोर. पक्षांचे
मन दवरून नाकात. चुकी बडाय करूं नाकात, पूण खालतेपणान दुसरी तुमचे वोण वर्ती म्हूण समजात. आपल्या फायद्याचे कितें तें पळोवंक नाका, पूण दुसऱ्याच्या फायद्याचे कितें तें पळयात. तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावं दी. तो देवाच्या सोयंबाचो, तरी ताणें ही देवाची गोट आशेन सांबाळून ना, पूण गुलामाच्या आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवंक त्या वून ओदीक तो खालतो जालो, मोरो पोरयान आनी खुर्सार मोरो पोरयान खालतो. देखूनच देवान तेका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवा परस व्हरतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पातालांत असलोल्या सगळ्यांनी जेजूच्या नांवाक दिमी मोडची आनी देवा बापाक मोहिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त इस्वोर म्हूण सगळे रोचणेक परगोडचे. देवाचें उतर हे देवाचे उदकार. उद्गार. Sorves porak soy soy, sorves porak soy soy, sorves porak soy soy, sorves porak soy soy. सोमी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो तालो आयकोतात आनी हांव तांकां ऑल्कोतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. Sorves porak soy soy, sorves porak soy soy, sorves porak soy soy, sorves porak soy soy. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. मुखेल याज्ञिकांक आनी लोकांच्या वडिलांक जेजून म्हणलें, तुमकां कितें दिसता? कोण एकल्या मनशाक दोग पूत आसले. ताणें पयल्याक सोरशें येवन म्हणलें, पुता वच आनी म्हज्या दाकांच्या मोड्यान आयज वावर कर. पुतान म्हणलें, ना वचना. पूण उपरांत ताणें मोण बदल्लें आनी तो गेलो. मागीर बापायन दुसऱ्या सोशे वचून तशेंच सांगलें, पूण ताणें परतीपडून म्हणलें, वेतां सायबा, पूण गेलो ना. ह्या दोगां भितरल्या कोणें बापायचें कशी केली? ताणें म्हणलें, पयल्यान. जेसून तुका सांगलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, 2 वसुलार आनी नायकिणी तुमच्या आदीं स्वर्ग राज्यांत वेतात. कित्याक जो हांव प्रमाणीकपणाची वाट शिकोवंक तुमचे सोरी आयलो आनी तुमी ताका सोत मानूंक ना, पूण 2 वसुंधऱ्यांनी आनी नायकिणी ताका सोत मानलो. तें पळयोवन तरी ताका सोत मानूंक तुमचें मन मागीर पुर्यान बदल्लें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाळ बाबनिडू, ही काणी मातशें इस्कुटावन आमी पळोवया. हे बापायचे दोग पूत, एकल्याचें नांव जेम्स आनी दुसऱ्याचें नांव जॉन. जेम्स म्हणटा तो व्हडलो पूत आनी बापाय लागीं मोगलो बाबनिडू जायते एक भाट आसलें, व्हडलें भाट. आनी ह्या भाटांत दाखू लायलोले ताणें. आनीक तो बापूय पयल्या लागीं पयल्या पुताक चड पयल्या पुताचो चड मोग कोत्तालो. आनीक हो पूत मोगळो बाबनिडू ताजो सारको फेवरेट आशिल्लो. कित्याक तो जाणा आशिल्लो, हो म्हजो पूत, म्हज्या मना फाटल्यान चडशी ग्रेस्काय ताका मेळटली. आनी कितें सगळें सांगता तें सगळें आपल्या काळजाचे गूट ह्या पुताकूच सांगतालो, जेम्साक. आनी हे भाशेन मुगळ बाबनिडू हो पुतूय जाणा आसलो, म्हजो बाप म्हजो खूब मोग करता. पूण ताच्या काळजांत ताच्या बापाचो तितलो मोग नाशिल्लो. ताका मोग आशिल्लो सगळी ग्रेस्कायचेर. आनीक दुसऱ्या भावाक
जॉनाक मुगळ बाब न्हू हो व्हडलो पूत सारको जोळटा, ताका ताची नाटकां करता. आनीक बापूय मुगळ बाब न्हू हे दुसऱ्या पुताकूय तितलो मोग करना, कित्याक हो दुसरो पूत मुगळ बाब न्हू मातशे मोवाली कसो. ताचे सगळे सांगाती आशिल्ले ते सोरो पियेताले, ड्रग्स घेताले, आनीक हे बापायचो आयकोन आसलो. पूण हो बापूय एकदम बरो आशिल्लो, एकदम बरो. हो पूत एकदम बरो आशिल्लो. भायल्यान मातशे तो वाडेस कसो, पूण बिकॉज ऑफ द बॅड कंपनी ही हॅड अ बॅड नेम. ताचे सगळे सांगाती ते बरे नाशिल्ले देखून मातशे ताका मस्तो म्हणटाले, वादीव म्हणटाले. तर बापूय जेन्ना दाकांचो मोळो पिकलो, दाखू पिकले तेन्ना बापूय येता आनी दोगूय पुताक म्हणटा मातशे शेतांत वचात, मातशे मानाय आसात तांचे बरोबर रावात. व्हडलो पूत म्हणटा बरें बरें डॅडी हांव येता, पूण तो वचूंकूच ना. पूण दुसरो पूत जो मोस्ती आशिल्लो मोगळ बाब न्हू तो कितें करता, तो वेता, तो म्हणटा हांव वचना, कित्याक तो मातशें मोस्ती. आनी ताकाय बी बापायचेर मातशें राग आशिल्लो, कित्याक बापूय सगल्या ह्या व्हडल्या पुताक बरो करता, म्हाका कांयच बरो करिना, देखून तो म्हणटा हांव वचना. पूण मागीर मुगळ बाब न्हू तो आपलें मन बदलता आनी म्हणटा बरें आसूं, म्हजे बापायक कितें जाल्यार तो म्हजो बापूय, आनी म्हाका इल्लोसो तरी वांटो आसा म्हज्या आमच्या बापायचे प्रॉपर्टींत, हांव वेतलो. आनी वेता आनी हे भाशेन मुगळ बाब न्हू ह्या बापायच्या आपल्या मोड्यांत काम करता, दाकांच्या मोड्यांत. आतां जेजू म्हणटा कोणाक कोण पूत खंयचो पूत बापायक मानवलो आनी दुबावच ना, निमाणो पूत. पूण तुमी जाणात मुगळ बाब न्हू निमाणो पूत बापायक कशी मानून आसलो, कित्याक तो चड मस्तीपणां करतालो, वायट जिवीत जियेतालो. पूण ताणें मन बदललें देखून बापूय म्हणटा हो म्हाका पूत मानलो, पूण न्हूय म्हजो पयलो पूत, व्हडलो पूत, जाका हांवें सगळें दिलोलें, सगळें म्हजें दादोसपणें पुताचेर आसलेलें, ताणें म्हजो घात घेतलो. आनी ही मोगळ बाब न्हू वोपार कोण कोण जेजू कित्याक सांगतालो, हे फारिजीव आसात ताका, फारिजीव आनी धर्मशास्त्री, कित्याक ते म्हणटाले आमी जावन आसा देवान वेंचून काडलेलीं परजां, वी आर द गॉड्स चोजन वन. आनी तुमी जाणा जेजू असल्या मनशां पासत आयलो, ही केम फॉर द ज्यूज. पूण जेन्ना हे जुदेमा गोमले की जेजू जावन आसा एक कार्पेंटराचो चेडो, धवयाचो चेडो, ताका मुगळ बाब न्हू ते पयस कोत्तात, कित्याक ताका जाय आशिल्लें एक मेसायास वो आमची सोरवण करतलो. तो हे भाशेन धवयाचो पूत न्हय, पूण व्हडलो एक कोण व्हडले कुडींतलो ऑफ अ रॉयल फॅमिली अशें म्हूण ते समजताले. पूण तुमी जाणात मुगळ बाब न्हू जेन्ना जेजूचो संदेश ह्या फारिजीवांनी धर्मशास्त्रांनी नाकारलो तेन्ना जेजूकूय खूब दूख भोगलें. हांवें कितल्यो मिलाग्र केल्यो ह्या लोकांक, पूण तांचे काळीज धारून जालें. आनी मागीर कितें करता जेजू, जे कोण पातके आशिल्ले, जे कोण घातके आशिल्ले, दोन वसुडां तुमी जाणात जाकीव आनी मागीर सगळे सामरितान बायल, सगळीं हे जे कोण पातकी आशिल्ले तांकां मुगळ बाब न्हू लागीं हाडटा. आनी ते वायट कोरे, पूण तांचें मन, तांचें काळीज बरें आशिल्लें. ते आपलें मन बदलता जेजूचे संदेश आयकून. आनी जेजू म्हणटा सोडवण असल्या मनशा पासत आयले, हे मनीस साळवार जातले, पूण न्हूय फारिजीव आनी धर्मशास्त्री, कित्याक तांचे काळीज दारूण आशिल्लें. म्हाका सांगू ही काणी सारकी सिंपल, पूण जेजून मुगळ बाब कोणाक ही एक बोम कसो घातलेलो ह्या फारिजीवांचेर. आनी आमकां कितें काणी सांगता काय दिसना आयज आमकां काणी सांगता ती म्हणल्यार चेंज युअर मायंड, मन तुजें बदल. दॅट इज इम्पॉर्टंट. कित्याक मुगळ बाबराचे पयले वाचपांत आमी जाणा इजिकल प्रवादी कितें म्हणटा, इजिकल प्रवादी तो म्हणटा बरो मनीस आपलें बरें जिवीत सोडून दिवन पातो करता देखून मरता. पूण इतलेंच न्हय, आनीक दुसरो वायट मनीस आपलें पातकें जिवीत सोडून दिवन समूट सांबाळटा आनी प्रमाणीकपणान चलता, तो जिवा उरता. दीस इज द डिफरन्स. तूं मनीस बरो, पूण बरो आसून तूं जर तर वायट करता जाणा जावन तूं मरता. पूण तूं मनीस वायट आसून तूं मागीर आपलें जिवीत ओडकून घेता आनी मागीर निमाणे कडेन
तूं बरो जावंक चिंता तूं जिवीत सांबाळटलो आनी आमी जाणा मुगळ बाबू हें जेजू या आमकां शुभ वर्तमानांत वो आमच्या इतिहासान मेळटा आयज जे सांत कोण आसात ते मनीस कोण मुगळ बाबू ते मनीस जावन आसात जे कोण पातके आशिल्ले ते जे कोण घातकी ताणें आपलें जिवीत ओळखून घेतलें आनी निमाणे कडेन ते सांत जाले जेजूची सोडवण ताका पावली पूण न्हय जे मनीस म्हणटाले ना म्हाका आनी कसलीच सोडवण नाका हांव सगळें पाळटां सगळें हांव धर्माचे कायदे पाळटां हांव आयताराक मिसाक वेता वा जावं हांव डोनेशन दिता इगोजीन सगळें हांव पाळटां पूण जिवीत म्हजें हांव बदलना मन बदलना हांव तशेंच आसा तर मुगळ बाबून आयज आमकां संदेश हो मन बदलात आनी हांव म्हणटलो आसलो आमचे फॅमिलींत आमी हें पयलें हें करपाक गरज तुमी जाणात गो बायल कशी आमी सगळें वयर सकयल जाता पूण जरी तर तूं रागान रावशी जाल्यार तूंच तुजे फॅमिलींत हो जीव हो फॅमिलीचें जिवीत आसा तें तूं मारतलो यू वील कील युअर फॅमिली लायफ पूण जरी तर तूं मन बदलता इफ यू चेंज युअर लायफ चेंज युअर थिंकींग बरें आसूं चल हांव ताका बक्षिता हांव म्हजें मन बदलता देन लॉट ऑफ थिंग्स वील कम इन युअर फॅमिली जायतें जिवीत मुगळ बाबून आमचे फॅमिलींत घडटलें आमच्या राजकीय मळार तुमी पळयता जे आमचे सरकार आसात कितें करतात दे आर फेमस फॉर दीस यू टर्न्स आनी आयचेय बी शुभ वर्तमान आमकां एक यू टर्न कसो कित्याक पयलो व्हडलो पूत म्हणटा हांव वेतलो पूण तो वचना ही टर्न्स ही चेंजीस ही स्टेटमेंट पूण दुसरो मुगळ बाबू तो म्हणटा वचना तो वेता तर आयज काल तुमी जाणात हे आमच्या राजकारबार चलयतले तांचेर आमकां विस्वास दवरूंक आमकां कठीण जाता कित्याक दे चेंज देयर स्टेटमेंट दे चेंज देयर पार्टीज फॉर पॉलिटिकल गेन्स आनी अशें घडलां मुगळ बाबू जेन्ना पोरजेचे पासून चिंतीन आसतना तुमी जाणात हे कितें करतात आपल्याच्या फायद्याक हे करतात आनी भाशेन यू टर्न मारून आमकां सगल्यांक संकश्टान घालतात एक एग्जाम्पल तुमकां दिता हांव तुमी जाणात जायतीं वर्सां जालीं आमच्या गोंयांत ही मांदोवी रिवर म्हणटा आमी मादय रिवर ही व्हांवता पणजेची आसा आनी तेचें ऑरिजीन खंयसून येता मुगळ बाबू कर्नाटका थंयसर कांय 4-5 धाकट्यो न्हंयो हे भाशेन एकठांय जातात आनी ते येतात पूण आतां कितें केलां कर्नाटकाच्या गव्हर्मेंटान हें लॉकडावन जावन मुगळ बाबू थंयसर ही वाट बंद केल्या आनी आमचो गोंयचो सरकार जाणा आसलो हें चलता म्हूण केस घातलेली हायकोर्टांत पूण हे कर्नाटकाचो गव्हर्मेंट कितें केलें नाडबुडे करून ही केस बी भायर उडयली आनी आतां हालींच मुगळ बाबू थंयसर तांणी एक दुरीग कशें बांदला बांद कसो बांदला आनी हें उदक सगळें आपल्याच्या गांवांत कर्नाटकाच डायवर्ट केला आनी आमचो चीफ मिनिस्टर म्हणटालो कांय भिवपाची गरज ना कित्याक सगळें बरें जातलें पूण आतां खरेंच भिवपाची गरज आसा कित्याक जरी तर हें उदक आमकां येवचें ना आनी थोड्याच वर्सांनी आमची ही मांदोवी रिवर आसा सारकी सुकतली मागीर इट वील ड्राय आनी तुमी जाणात न्हंय वो धैर्य जावन आसा आमचें पोट कितलें आमी आमच्या उदारा पासून करता हे न्हंये वरवीं शेतां जावं आमचें नुस्तें वा दुसरी वस्तू तर असले मुगळ बाबू आमचे जावन आसात फुडारी आपल्या फायद्या पासून मुगळ बाबू हे भाशेन यू टर्न करतात डिसिजनां चेंज करतात आनी मागीर आमकां त्रास करतात तर असल्या सरकारा पासून मागुया आनी तशेंच तुमी जाणात आमचे इंडियेंतूय बी कसले कायदे काडटात त्या दिसांनी तुमी पळयलां आसतलें ह्या सरकाराचेर फार्मर्स शेतकामती आसात आख्ख्या आमचे इंडियेचे ते बेजार आसात कित्याक तांचेर मुगळ बाबू भाशेन आड कायदे ताणें काडल्यात तर असल्या सरकारा पासून मागुया हे कोत्तात ते कायदे कोत्तात ते सगळ्या पोरजेचे पासत न्हय थोड्याच मनशाच्या फायद्या पासून पूण सगळ्याचे बो करून गरिबांच्या फायद्या पासत तर असले मन ताणें आपलें मन बदलूंक आनी जे कायदे जे लॉ जावपाचे आसा हे फार्म बील जे लॉ जावपाचे आसा ते फाटीं काडूंक आनी हे भाशेन अदिकूच सगल्यांक बरेंपण पावूंक तांचे पासत मागुया तर आमच्या जिवितांत मुगळ बाबूंनी असलें मन बदलूय आमी करूंक जो आमच्या खासगी जिवितांत वा आमच्या कुटुंबांत
हो आमच्या समाजांत आमी मन बदलूंक आनीक जेजूची देवाची वाट आमी चलूंक आमकां आमी सांत देवाची कृपा मागुया अशें आसा. उबी रावया. देव आमचे लागीं उलयल्या आपल्या उतरांतल्यान आमचो जबाब कसो आमी सगळीं सत मानता म्हणया. सत मानता देवा सुरपतार बापा स्वर्गान भितमेश्वर अस्तराक आनी जेजू क्रिस्ता तशें एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्रत्वे गुरबी गोड समोलो आंकवा मळटान समोलो पोंस पिलाता कातरी कोर सुसलें ताका कुर्सा सोडलो तो मेलो आनी तांणी पिकलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेळ्यांतलो जिवन जाला स्वर्गात चडलो सर्व पवित्र देवा बापाची वाग बसला तुवें त्या जिव्या आनी मरणाची मनसुबी करूंक जातलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एककार पातळाची बक्षुणी कुडीचें जिवणपण सासणेचें जिवीत आमीन. हे वेळार आमचे गोंयचो आमची मागणी देवाक आमी बारुया. कितें भाशेन मागुया आमच्या पाप साहेबा आमच्या बिस्म साहेबा तशेंच आमच्या पाद्री आनी माद्री पासत हो देवाचो संदेश आयकून जिवीत ताणें देवाक जाय ते भाशेन चलोवंक आनी भाशेन पोरचेक ते एक बरे नमुणे जावंक देवा सुशी वचूंक देवाची कृपा ताका मागुया. मागुया आमच्या सरकाराचे पासत जेन्ना आमी आयज नियाळ्ळां कशे भाशेन हे कायदे काडटात आमचेच निसणटण करपाक आमचे रानां कातुरपाक वा आमचे शेतकामती आसात तांकां हे भाशेन तांचे जमीन आपणाची करपाक आनी ह्या दिसांनी आमी जाणां हें पॅन्डेमीक हे व्हायरसाक लागून पासून गरिबांची दोया करिनासतना हे भाशेन कितले पयशे करतात तांचें मन बदलूंक मनाची उजवाड काडूंक हे भाशेन पुर्जेच्या बरेपणा पासत ताणें कायदे काडपाक ताका देवाची मजत मागुया. देवा बोकून मागुया आमचे डॉक्टर नर्सीस ह्या कोविड-19 हे परिस्थितीन जे आसा जेन्ना तुमी जाणात आमची गोंयची परिस्थिती दिसान दीस केसीस वाडत आसात हॉस्पिटलांनी बेडां नात जावं डॉक्टर पासून नर्सी पासून तांकांय बी इन्फेक्शन जालां ताका देवान बरी भलायकी दिवंक आनीक देवाचो भाव ते करतात हो भाव जर आसा देवाचो असल्या मनान खऱ्या मनान सेवा चाकरी करूंक आनी देवान ताका सगळ्या वायटांतले निवारूंक आनी हे पिडींतले आमकांय निवारूंक देवान बेगनूय वाचून सोदून काडूंक देवाची कृपा मागुया. देवा आयकम सोतालो मागुया आमचे फॅमिली पासत जाती पवडी आमी राग घेवन आसा कितल्या वर्सांचो मन बदलूंक आमी तयार आसना आनी जेजू म्हणटा जो मनीस मन बदलता तोच जिवीत जिवा उरतलो. तर आमच्या जिवितान फॅमिलीन राग आसा तो पयस करूंक बोक्षणूय आमी दिवंक हे भाशेन देवाची वाट आमी चलोवंक देवाची मजत आमकां मागुया. दोनिया देवा आयकम सोतालो भक्तीपोणान मागतालो. ओगीच रावन आमची कास्की गरजो देवाक उबारुया. दोनिया देवा आयकम सोतालो भक्तीपोणान मागतालो. बोदळ बापाची मागणी आमी बोल्यांत ताचेर आशिर्वाद घाल तुका ताबी आमची गरजो आमचें मन तुज्या जाणवायन आनी बरे परण बरें तेमकां फावो कर आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सिम्या परबी. आमेन.
शेतांतली सगळी कणसां आनी बियां, जमनींतली सगळी फळां आनी पिकां, मुकुट वावराचो सोतोस्तो कुश्टाचो पुरुमेत आमच्या जेवणाचो. तोरी दाना बापा दाना सोबर, घडून तुजो एकूच संस्कार, ताचे वरवीं आमी एका जाग्यार एकठांय जावया एक दीस तुजे मुखार. शेतांतली सगळी कणसां आनी बियां, जमनींतली सगळी फळां आनी पिकां, मुकुट वावराचो सोतोस्तो कुश्टाचो पुरुमेत आमच्या जेवणाचो. म्हजे बाबंदे आमचें बलिदान सर्व पिता देवा बापाक मानता तसलें सामण मागान. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवन कोणबड्या देवा आमी तुका बोमताव त्या जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान तूं मानून घे. जावं ती आमकां सगळ्या देण्याची निरतरी वावती जोर ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां बरी या. आमी ती सर्वेस्परांत इबातां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व विदारा आनी सासूची देवा सर्व काडी आनी सवताय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायतो न्हिचून आमच्या फायद्याचो. पातका बोरवीं तुजी भुरगीं तुजी इश्टाको सोडून पयस गेलीं तरी तुज्या पुताच्या रोगता बोरवीं आनी पवित्र आत्म्याचे पुतवेन तुवें ताका परतून तुजे वेंगेन घेतली. जसो तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर बापा तूं सुपूर्णायन एक तशी ती सुपूर्णायन एक जावच्याक तुजे पवित्र सभेन तूं ताका एकठांयताय. तुज्या जिनस्वार कर्तृत्वांनी तुजी जाणवाय वाखाणच्याक तूं ताका तुजी पर्स जावंक आपयताय. ताका तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवित्र आत्म्याचें मंदीर करताय. देखून देवदासच्या सोल दोलबरा संगातीत संतोशान तुजी स्तुती आमी गायता. Povit, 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 dolbaraco सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवान. Usargin tuka soy soy, usargin tuka soy soy, usargin, usargin, usargin tuka soy soy. सर्वेस्पराचे नावी eta taka soy. Usargin tuka soy soy, usargin tuka soy soy, usargin, usargin, usargin tuka soy soy. बापा करोसून पवितून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरोन सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मुडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. देशपुरीन जेवण जातूच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हजी रोगताची खालस. नवी आनी सासीक कोरडाचें रगत पातकांचे बॉक्सुनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तुमचे पासत तें वारवतलें हें म्हजें उगडासा खोरात.
आमी पयला जबाब दिवन बाबाचो सुकट करूया. सुमिया जेजू तुझें मरण आमी संभ्रमता, तुझें पुनर्जीवन पण आमी पुरगटा, तुझे येण्याक आमी येता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्ल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की बेतुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेची उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागून बापा, फिलिप नेरी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास्तो मेल्ल्यान ते आमच्या बाबा बनीची काकूत कर. आमचो एकलो भाव इनास म्हणटात तो जो बॉम्बे आशिल्लो तो काल संपलो आनी आयज ताचो इंतेर 10 वरांची रांगासूर ताचे पासत मागुया. मोयका वाड्यांतलो ते आमच्या बाबा मनीची काकूत कर. तांकां तुजी शाकुती मिरणां समेस्तांक तुजे पयसुडीत मुखार मोडी पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची हांगा एकट्या तेलांची सगळ्यांची दया कर म्हणून मी मागता. अशें हांगपा बरें देवाचे माये सांगाती तिचे पती बागेन जुसे बागेन दुर्बता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेचे सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा सर्व बंधून आनी बेबो तुका सासणेच्या सासना. आमेन. जो मनीस आपलें मौन बदलता तोच देवाक मानवता. तर आमच्या जिवितान हीच कृपा आमकां मागुया आनी भाशेन देवाची वाट चलून पातकी जिवीत आमी सोडून देवा मुखार आमी सासनाक जिवी आसूंक देवाची मजत आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशीच आमची पातकां बस आनी आमकां धाडलेक पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सोबसकी आमकां दी सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वर्ण राज जेजू क्रिस्ताच्या शणेक आमी बोरभाशेन उतरयता. तर आमकां ते जुदा काकलुतीन सूर पातकांनी सुटय आनी सूर वखातांतली वाटाय. कित्याक रास व्हटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळतेची दीस घाल आनी तुजी कशेय प्रमाणे तुका शांती दिवन तूंच तिका एकपडान सांबाळ. जो जियेत आनी राजपूत रोयता सासणेच्या सासनांक. आमेन. शिम्याची शांती सदां काल तुमची सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. एकामेकाक मोगाळ शांती दियात. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडून रगत हांव शेंग वेता ती म्हजी जोडटी आनी कास्तणी आसां पूण तशी काकूत म्हजी आत्म्या तशेंच करून एक बलाक्य नको दिवं. हो जन आसा जिवो जेजू जो आमच्या लागीं आमचें मौन बदलूंक उलो करता. तशें जेवणाक तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या कास्तान म्हाका बलाकी मेळची. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांश येता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक कदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा
सगळे रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडीक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणे दोयन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडीक सांपडलोल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरजे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणी आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. जेजूचे आनी आमचे बापा, आमच्या आत्म्याचे तशेंच कुडीचे सूर वायटांक हो क्रिस्त प्रसाद गुणादीक ओगोत जावं. जशे रितीन जेजूचे मरण समारंभून तातूंत आमकां वांटो मेळ्ळा, तशेंच स्वर्गांत ताच्या वैभवांतूय आमकां वांटो मेळूं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मातशें गत बसुया. ह्याचे मेसाची मांडावळ केल्या मोयकावाडो सावथ सेंट लूक समुदाय देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक ताच्या खातीर वाचता. कालच्या दिसाक तांणी सफाई केली गोंयची एप आसत जी काल तुमी जायत्या म्हयन्यांनी हांगासर आयल्या. तुमकां परतून आनीक फावटी येवकार. आनी कांय चेंजीस आमी केल्यात. तुमकां खबर आसतली आतां आमी कलेक्शन काडूंक ना. तर आतां कलेक्शन आमी 2 बॉक्सान दवरल्यात. एक एंट्रन्साक आनी एक सायडीक. तातूंत तुमी तुमचें दान घालचें. कित्याक आमी जाणां ह्या 4-5 म्हयन्यांनी जायतो आमकां देसपेज जाला आमचे फिरगुजेक. आमचे कामदार आसात तांकां मागीर लायटीचें बील आसा, दुसरें देसपेज आसा. तर हें कलेक्शन ह्या सगळ्या देसपेजाक वेतोलें. आनी आतां कुमन्यांव आतां निमाणे कोडेन. तर कुमन्यांव घेवपाक तुमी उजवो दावो हात वयर काडचो आनी उजवो हात दाव्या तशें दवरून हे भाशेन तुमी ह्या 2 बोटांनी कुमन्यांव दवरचो आनी थंयसरूच ठेवचो. आनी इल्लेशें आमकां जाणां घोडी आमकां मातशें आडवेंच दिसत. कित्याक आमकां मागणें करपाक जाय. भायल्यान आमचो ग्रोटो आसा थंयसर तुमी उबी रावन डिस्टन्स दवरून उबी रावन मागणें करचें. नाजाल्यार इगोजेच्या फुडल्यान येवन पोतून तुमी इल्लोसो वेळ सारचो मागण्यान. पूण इगोजेन पोतून भितर येवं नाकात. कित्याक हे जावन आसात कायदे आमी पाळटाव आमचेच बऱ्याक. पोतुंबराचो म्हयनो तेर्साचो म्हयनो. तर आमी तेस कोत्तल्या. तेस आमी मांडून हाडला समुदाय प्रमाणे एसोसिएशन आसा तांचे प्रमाणे. आनी हे तुमकां सगळें आमच्या बुलेटिनाचेर येतलें, वॉट्सॅपार बी येतलें. तर 6:30 वरांचेर सकाळीं आमी सुरू कोत्तल्या. आनीक आमचेय बी हो चॅनलाचेर आमी लायव्ह कोत्तल्या मागीर तेस. तर तेसाचो म्हयनो म्हूण सायबिमांची मजत मागुया. भोव करून हे पिडीक सायबिमांनी बेगीनूच आमचे पासून विनोदी करूंक आनी ही पिडा बेगीनूच जी वाडटा ती बंद करूंक वासीन सोदून काडूंक सायबिमांची मजत आमकां तेसांत मागुया. मागता तुमच्या घरांनी बी तेस करात चुकयनासतना. उबी रावा. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. चे सवे आसूं. सर्वदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून ह्याच क्रिस्ताचे शांती तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Eva utor mokan घेता देवा हुंडो मोडून वाटा तशेंच आमकां फावो जाली हेरूय देणी वाटूंक आमी जाता बापा भुरगीं तुजी जाता कोणी बाबोय सगळी जाता बापा भुरगीं तुजी जाता कोणी बाबोय सगळी. मिसाची भेट आतां सोंपली
Krista शांती बरा चर्या सोर्गी करपा आमचे देवली देवा